लाडली लक्ष्मी ते दोनूय तेंच्यांनी स्किमी आयज सँक्शन केल्ली आसा. आनी ह्यो जावन आसा बायलांचो एक रायट कसो, तांकां बायलांक जायतो हेल्प जाता आनी ते मेवला. तेच भशेन आनी बाकीच्यो बायलो आसतल्यो तांकां तेंच्यांनी अशें अपॉयंट हें करचें, प्रोसेस करचो आनी असले फायदो घेवचो हेंचो. पयले सुवातेर हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टर सर विश्वाजीत राणे हाका कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा. कितें ताणें ताबडतोब जेन्ना आमी जावं लाडली लक्ष्मी तशेंच गृह आधार ही दोनूय आमी जेन्ना आमी हेल्थ मिनिस्टरा लागीं आमी घातली तेन्ना ताणें ताबडतोब ही आमची सँक्शनां केली. आनी लाडली लक्ष्मी म्हाका दिसता आमची 36 सँक्शन जाल्यार आनी तशी 28 गृह आधार ही सगळीं 64 आयज आमी लोकांक आमी डिस्ट्रिब्यूट करता. हांव तांकांय कॉंग्रेच्युलेट करता, कित्याक हांव जाणा आमचे हे बारीक लोकांक आमचे हे पयशे एटलिस्ट तर आमकां म्हाका दिसता जे आमचे लाडली स्कीम जे 1 लाख मेळटा तो ताका बरो बेनिफीट जातलो. तसोच आमचे दुसरी आमचे गृह आधार हेवूय ताका 1,500 मेळटा, होवूय ताका बेनिफीट जातलो. हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी समजता. आनी हांव जाणा आमच्या ऑफिसान तर आमी सदांच आसता, आमचो स्टाफ आसा जायते आमचे जाता ते भाशेन आमी स्टाफ जे कितें आमचे प्रोसेस करता कितें आमची स्कीम आहाय त्यो आमी सदांच करता. आनी कोणाकूय जर दिसता बाबा आनीकूय तुमची कोणी उरलेली आसा जाल्यार तुमी आमच्या ऑफिसान येवन आमी ती लोकांक जाता ते भाशेन आमी फावो ते करून आमी लोकांक पावयता.